भाग्यवान कुर्साचे कुरुवे नेवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर भीती गर्देश झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा बसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या बसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्या पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. ह्या सकाळीच्या वेळा देवाचे उतार आज आमकां म्हणटागी आयसाय चॅप्टर 41 वर्स 10 हांव तुका मजत दिता. आज ह्या सकाळीच्या वेळा ह्या शुक्रारच्या दिसा देवाचे उतार आमकां म्हणटा हांव तुका मजत दिता. मजत दितलो मजतदार ह्या सकाळी आमच्या सांगात आसा. आज ताच्या मजत घेवन आयचो दीस आमी आराम करया आनी त्या देवाक म्हणया सोम्या तूं म्हजो मजतदार. आयचे दिसा तुवें म्हाका मजत करूंक जाय. आज जावं फुरो आमकां खंय वचूंक आसा, जावं फुरो खंयचें अपॉयंटमेंट आसा, जावं फुरो आज ऑपरेशन आसा, जावं फुरो आमी पैन हार्वेचेर आसा, जावं फुरो नव्या कामाक लागचेर आसा. सोम्या आज तुजी मजत म्हाका जाय. कित्याक तुजी मजत आसल्यार मात्र हांवें ह्या सुवातेर पावोंक जाता. आज ताचेर आमी दिश्ट घालया. कित्याक देवाचे उतार म्हणटा की भिया नाका कित्याक हांव तुज्या सवे आसा, तुज्या सवे आसा आनी हांवच तुका मजत दिता. मजत दिता दितालो धनी मजत आमच्या सांगात आसता आसतना हर एक वेळा आमी तेज्या मजतीक उलो मारूंक जाय आनी तो आमकां मजत दिता. एक घडीभर आमचो हात आमच्या काळजार दवरया आनी माग्या सकाळीच्या वेळार मोगाळा जेजू तुका आमी अर्घा दिता, तुका आमी वाकणटाव आनी दिन वाजताव. जेजू ह्या सकाळीच्या वेळार भगवंत अमोलिक रक्ताचे संरक्षण आज मागून घेता. जेजू तुझे रगत म्हजेर म्हज्या बायल भुरग्याचेर म्हज्या कुटुंबाच्या ससन्याचेर वाळून येवं जेजू. आमी हाता घालच्या कामाचेर म्हज्या वावराचेर म्हज्या फुडाराचेर सोम्या जेजू तुज्या रक्तान आयचो दीस नितळ कर. सोम्या जेजू सगळ्या वायटांतावन विघ्नांतावन ख्यास्तीतावन गर्गातावन अनवरातावन आमकां राख आनी सांबाळ म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. जेजू काज आमी अर्घा दिवया ताका आमी वाकणया ताका आमी दिनवासया.
काळीज मुझे तानेला तुका मुझे आशेला तुका मन मुझे आशेला तुका काळीज मुझे तानेला तुका काळीज मुझे तानेला तुका मन मुझे आशेला तुका मन मुझे आशेला तुका ये तू दुनिया ये तू सोम्या ये तू दुनिया ये तू सोम्या ये तू दुनिया ये तू दुनिया ये तू सोम्या ये तू सोम्या बाबाई मका पावय माका त्या सर्गीच्या सुका बाबाई मका पावय माका त्या सर्गीच्या सुका काळीज मुझे काळीज मुझे तानेला तुका मन मुझे आशेला तुका मन मुझे आशेला तुका अरण्यांत तुवे अरण्य तुवे मन्ना खावयले खडपाताव तुवे उदाक वाळयले अरण्यांत तुवे अरण्य तुवे मन्ना खावयले खडपाताव तुवे उदाक वाळयले तानभूक थांबयल्या तानभूक थांबयल्या सर्गीच्या आत्म्या तानभूक थांबयल्या तानभूक थांबयल्या सर्गीच्या आत्म्या देवळ मुझा दिबोळ मोजा भुकेल्या कर्जा देवळ मुझा दिबोळ मोजा भुकेल्या कर्जा काळीज मुझे काळीज मुझे तानेला तुका वाकाने तुका मन मुझे आशेला तुका स्पिरिट नमका काळीज मुझे तानेला तुका मन मुझे आशेला तुका या स्वात देवाक आज आम्ही अर्घा दिवया या सकाळीच्या वेळा एक टेस्टिमनी आम्ही ऐकूया ताका आम्ही वाकाणया. Praise the Lord. I'm Julie Rego from Mangalore. Wish to give testimony of my husband who received abundant blessings and healings from the Lord. In August this year, he had sudden back and chest pain and was rushed to the doctor. We were told he has a rupture to his main blood vessel, the aorta, and he was in a critical condition. So 2 back-to-back surgeries were done. After a month upon scanning, the doctor said he requires further surgery in the abdomen as there are aneurysms there. But by the time, a blood vessel in his hand burst. Surgery was done on the hand, but no healing was noticed. This was the time we got the link of Brother Prakash, and we kept repeating the word of God they sent us, Psalms 121:7 and Sirach 38:9, and we were attending all the daily devotions. Immediately a change was noticed. My husband is completely healed now and does not require further surgery. I thank and praise God for this miraculous healing and all other blessings received through the power of the Word of God. Thank you, divine team. Praise God. 5 पासून या स्वतःला मी वाचया कित्याक सांगता म्हणून म्हणया कित्याक म्हळ्यार सुमेची सकत आम्हा सर्वांचेर आमचे वाळून येवं दी ताची कृपा आज आमकां वेंग मारून दी म्हणया. Exodus chapter 23 verse 25. तुम्ही सर्वेस्परा तुमच्या देवाची मात्र स्तुती करची आणि हांव तुमच्या कणाचेर आणि उदकाचेर म्हजो आशीर्वाद घालतलो आणि पिडाशिळा तुमचे तोंड पयस करतलो. Joshua chapter 1 verse 9. हांवें तुका फरमायला न्ही, दृढ आनी थीर राव, भियेनाका आनी धैर्य सांडनाका, कित्याक सर्वेस्पर तुजो देव, तूं खंय गेल्यार तुजे सवे आसतलो. Isaiah chapter 41 verse 13. कित्याक हांव सर्वेस्पर तुजो देव, हांव तुजो उजवो हात धरतां, हांव तुका सांगता भियेनाका, हांव तुका आदार दितलो. Isaiah chapter 43 verse 2. तूं उदकांतल्यान वेशी जाल्यार हांव तुजे सवे आसतलो, न्हंयेंतल्यान वेशी जाल्यार त्यो तुका बुडोवच्यो ना, उज्यांतल्यान तूं चलशी जाल्यार तूं लासून वेसो नाय, उज्याचे शिपो तुजे भस्म करच्यो ना. Isaiah chapter 60 verse 20. ह्या फुडां तुजो सूर्य अस्तमचो ना, वा तुजो चंद्र ना जावचो ना, कित्याक सर्वेस्पर तुजो सासणीक उजवाड जातलो आनी तुज्या रुदानाचे दीस सोंपतले. तुज्या रुदानाचे दीस
सोमताले. परत 2 टेस्टिमनीज ऐकूया ते जेजूक आज आमी अर्घ दिवया. प्रेज द लॉर्ड. हांव मोडगिरेतान ग्रेसी म्हजी साक्षी सांगूंक हांव आशेतां. हांव पयलें म्हजें पिटिशन हांवें ब्रदर प्रकाशाक घाल्लें. तेज्या थंय म्हाका वर्ड ऑफ गॉड म्हाका धाडलें. पयलें इर्मिया 33:17, ಲೂಕ 1:37, ಆ್ಯಕ್ಟ್ಸ್ 4:12, ಕೀರ್ತನೆ 142. हें हांवें डेली आमी रिपीट करतात आसले देवाचें उतर सोडिनासतना. परतें म्हाका एक कालें प्रॉब्लम जालें म्हणून सॅलरीचे विशयान म्हाका मस्त तोंदरे दिले. हांव 2 म्हयने मस्त सफर जाली ऑक्टोबर नोव्हेंबरांत. तशें पयर डिसेंबर 8 तारखेक परतनी हांव ब्रदर प्रकाशाक हांवें पिटिशन घालें. ब्रदर प्रकाशान म्हाका हांवें सांगलें म्हाका देवाचें उतर धाडया आनी म्हजे पासून मागया म्हणून. म्हाका त्या दिसांचेरच म्हाका Filipi 4:19 डिटोनमी 15:6 हें वर्ड ऑफ गॉड धाडलें. हांवें हें रिपीट केलें परतनी आनी जेजूक सांगलें फाल्यां म्हाका तांणी फोन कर, म्हजी सॅलरी म्हाका दिवचे बरी कर जेजू, तुका हांव साक्षी सांगता म्हणून. तशेंच दुसरे दिसा म्हाका तांणी कॉल कर, म्हजें चॅक म्हाका रेडी कर दिलें. देवानी हें केल्ल्या उपकाराक हांव मस्त अर्घ हांव भेटयतां आनी म्हजे पासून मागल्या डिवायन मर्सी आनी ते असल्या सगळ्यां पासून जेजूक हांव उपकार भरता आनी तांकां देवाचो आशिर्वाद दिवन दी. तशेंच जेजून म्हाका दिल्ल्या हे उपकाराक हांव परतें म्हाका एक साक्षी सांगूंक म्हाका कृपा दिल्ल्याक आनी पवित्र आत्म्यान म्हाका भरल्याक, पवित्र आत्मा म्हाका धैर्यसो आत्मो आनी म्हजे काकूळ दाखयल्याक तुका हांव अर्घां दितां जेजू. अर्घां बापा स्तुती वंदन करता. थँक्यू प्रेज जीजस, हालेलुया, स्तोत्र जीजस, थँक्यू जीजस, वंदन जेजू, अर्घां जेजू वगळाप तुका. थँक्यू लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हांव म्हजी आनी म्हज्या पुताची टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. म्हज्या पुताक कठीण ताप आनी शीर सुमार दीस जावन आसले. हांवें डिवायन मर्सीक पेटिशन घायलें. तांणी म्हाका Psalm 91:10 आनी Psalm 6:8 दिलें आनी रिपीट करूंक सांगलें. हांव तें रिपीट करते आसलें. तिसऱ्या दिसा म्हज्या पुताक देवान आपणून गूण केलें. तशेंच म्हाका 4 दिसांतावन कठीण तकली फडाफड आसली. हांवें पेटिशन घायलें. तांणी म्हाका Psalm 30:2 आनी Psalm 121:7 दिलें. हांवें विश्वासान रिपीट केलें. म्हज्या धन्य देवान म्हाका आपणून गूण केलें. येदे व्हडले उपकार केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांतल्यान अर्घ दितां. तशेंच डिवायन मर्सी टिमाकी हांव थँक्यू म्हणटां. थँक्यू जीजस, लव यू जीजस, आय अडोर यू जीजस. पळया, ह्या सकाळीच्या वेळार देवाचे उतार मोठ्या रितीर आज आमी अनुभव करया. म्हज्या मगाच्यान आयसाय चॅप्टर 41:10 हांगा देवाचे उतार म्हणटा की हांव तुका मजत दिता, हांव तुका मजत दिता, हांव तुका मजत दिता. आज पळय वापूर्वान क्लियरली देवाचे उतार म्हणटा हांवूच तुका मजत दिता. दिता दिता म्हणटा दिता आसतो धनी. पळया तेजे मुखार पळया आनी पयले पळया बियानाका आयसाय चॅप्टर 41:10 एक घडी पळय वाचया आमी. बियानाका कित्याक हांव तुजे सवे आसा. बियानाका कित्याक हांव तुज्या सवे आसा. आज बियानाका तुमी हांव मजतदार, मजत करतलो, मजत दितलो देव जावन आसा. आज जावफ्रो तुमी मजत करता त्या ह्या सुवातेर वेतात. हांगा बापूरबाईचे टेस्टिमनी आसा, तुमी आयकतल्यात म्हज्या मगच्यान. तांणी तांच्या सुवातेर बोरवेल खणटा आसतना तांणी त्या सुवात उदकच ना म्हणल्यार खडपी सुवात आनी कितल्या कडेन ट्राय केलें त्या भोंवतणी खंयच उदक ना आनी तांकां उदकाची गरज आनी तांणी कंटिन्यू मागूंक सुरू केलें आनी हे उतार तांणी मेन्शन केल्ले तेच हांव तुमकां दिता आसा. कितें ते टेस्टिमनी पळयता आसतना हे उतार आसता त्या स्थितीर हे उतार तांकां मजत उदकाची गरज आसली. खडपांत उदक त्या सुवात येवंक साध्य नासलें जाल्यार एक उतार आसा निर्गमनांत 17:6 पळया. एक्सोडस चॅप्टर 17:6 हांव होरेबाच्या खडपाचेर तुमच्या मुखार उबो रावतलो. तुमच्या मुखार उबे रावतलो. मोशेक म्हणटा की त्या इस्रायल परचे उदक नासल्या वेळा उदकाक उलो मारता म्हणल्यार देव म्हणटा कित्याक कावचितात, कित्याक भियेतात, भियानाका तुमी. हांव होरेबाच्या पर्वताच्या वयर ह्या मुखार उबे रावतलो. देवच म्हणटा हांव त्या
खडपाचेर उबे रावतलो खडपाक मार. त्या वेळा तूं खडपाक मार, कित्याक खडपाचेर हांव आसा आनी हांव तुमकां उदक दिवंक शकता. हांवच त्या खडपांतल्यान उदक वळाशें करूंक शकता. मयशेन बाबार्थान कितें केलें पळय, खडपाक मार खडपाक मार आनी लोकांक पियोवचे खातीर. आनी लोकांक पियोवच्या खातीर. तुजो लोक आस, लोक तानेला, लोकांक तान लागता आसा, तांकां पियोवच्या खातीर तांतले उदक भायर सरतले. तांतले उदक भायर सरले. मयशेन भावार्थान त्या खडपाक मारलें, खडपांतल्यान उदक भायर सरलें. सगळो लोक उदक पिवन दादूशी जालो. म्हज्या मोगाचे न्हू टेस्टिमोनी आयकया. बापूर बायन म्हणटा की त्या सुवातेर उदक मेळोवंक साध्य नासलें आनी देवाचे उतार म्हणले. उतार ताणें ते खडपाचेर मारूंक सुरू केलें. खंयचे? आयसाया 41:10. पळया देवाच्या उतरां कितले सकत आसा. आमी आज देवाचे उतार वाचून वाचून तातूंत मग्न जावन हर एक कश्टाचे वते क्लेम करूंक जाय. न्हय पिदिसपणां देंवचे आनी कोण बोलमे सांगतले देंवचे आनी कोणा घरा आपूण हाडोवचे. म्हज्या मोगाचे न्हू आज तुमीच एक प्रवादी जावन आसा. तुमीच तुमच्या घरांत आज देवाचे उतार वाचून तातूंत देवाच्या उतरान अनुभव करून भरले व्यक्ती जावन आसा. त्या खातीर तुमीच मागूंक जाय. मॅथ्यू 7:7, जॉन 14:14, तुमीच रोमन्स 10:13. आमीच मागूंक जाय. दंतच्या कृत्यान 2:21 वळी, एक्ट्स ऑफ अपोस्टल चॅप्टर 2:21. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे आज पळया हांणी त्या खडपाचेर मारले देवाचे उतार. प्रत्येक तरां हांगाचे टेस्टिमनी आमी आयकुया. थँक यू जिजस, प्रेज यू जिजस. हांव कोड्याळतां उलयतां. हांव बोरवेलांत उदक मेळ्ळ्या खातीर साक्ष दिवंक आशेतां. आमचो जागो खडपाचो गुडो जावन आसलो. आमकां उदकाचे बारीक कश्ट आसले. आमी आमच्या जाग्यार 3 बोरवेलां काडले जाल्यारय एकांती उदक मेळोंक ना. आतां 4थे बोरवेल काडच्या पयलें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें. ताणें आमकां वर्ड ऑफ गॉड इसाया 49:10 आनी सॅम 23:2 दिलें. आमी ते आमच्या कुटुंबाच्या सकाळीं सदांय म्हळें. एका हप्त्या भितर आमकां बोरवेलांत देवान जाय तितलें उदक फावो केलें. इतलें व्हड आजाप केल्ल्या धन्य देवाक जेजू क्रिस्ताक काळजांत हांव अर्गां दितां. तशेंच मोरये मायेक सांता भक्तांकी काळजांत हांव अर्गां दितां. तशेंच देवाच्या उतराक कितलें बोळ आसा म्हूण दाखोवन दिवच्या ब्रदर प्रकाश आनी दैवी काकुळटी पंगडाचे सर पाद्रेपांक आनी टिमाक देव बरें करूं म्हणटा आनी तांचे देवाची विस्नार आशिर्वादा मागता. थँक यू जिजस, प्रेज यू जिजस. पळया म्हज्या मोगाचे न्हू आपूर बायेची टेस्टिमनी तुमी आयकल्यात. कशें हांगा म्हणटा की घाबर नाका, कित्याक हांव तुजो देव. हांव तुका घाटाय दिता, हांव तुका मजत दिता. म्हजे जैतेवन उजव्या हातान तुका सांबाळटा. हांव तुका घाटाय दिता, हांव तुका मजत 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 दितलो देव आमच्या सांगात आसा. आमी सिर्फ आमच्या भावार्थान आमी घट जावंक जाय. कित्याक आमच्या संग देवाची उतार आसा. स्वयं जेजू सडवंदार आमच्या संगात सदांच आसा. पळया परतून या म्हज्या मोगाचे साम चॅप्टर 77:1. देवाक हांव उलो मारता. देवाक हांव उलो मारता. हांव देवाक उलो मारता. हांव देवाक उलो मारता आनी तो म्हाका आयकता. आनी तो म्हाका आयकता. आयकता. परतून एक वाची आमी. देवाक हांव उलो मारता. देवाक हांव उलो मारता. हांव देवाक उलो मारता आनी तो म्हाका आयकता. तो म्हाका आयकता. हालेलुया. हालेलुया. देवाची उतार म्हणटा पळय म्हज्या मोगाचे न्हू किर्तनांत म्हणटा की आमकां देवाक हांव उलो मारता, हांव देवाक उलो मारता आनी तो म्हाका आयकता. किर्तनकार म्हणटा की हांव देवाक उलो मारता आनी तो म्हाका आयकतलोच. ह्या कुटुंबाच्यांनी देवाक उलो मारले. देवा आमकां उदक जाय. आमकां कळीत ना खडप उदक ना म्हणला जाल्यार आमकां जाय. कित्याक तूं हें करूंक शकताय, ते करूंक शकताय. म्हाका खात्री आसा, पातयेणी आसा. त्या पातयेणेन तांणी झरींतले उदक जोडून घेवंक पावली. परतून या म्हज्या मोगाचे न्हू आयसाया चॅप्टर 44:3 पळया. कित्याक तानेल्ले धरणीर, कित्याक तानेल्ल्या धरणीर हांव उदक वत्तलो. हांव उदक वत्तलो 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 वत्तलो. तानेल्ल्या परजेक देवान इस्रायल परजे उदक दिले.
हांगा खडपी सुवातेर ताणिल्ल्या त्या भुंयचेर देवान उदक वताशें केलें आणि सुके भुंयचेर आनी सुक्या भुंयचेर उदकाचे वाळ उदकाचे वाळ वाळ ती म्हणटाली की कितले उदक आमकां मेळ्ळां आमी एक्सेप्ट करूंक ना ब्रदर. म्हज्या मोगाचे न्हू आज देवाची उतर आमकां जायती ताण आसा, जांफ्रो आमचे भितर जायती खोटी संवयो आसात, हे सगळे सांडूंक आज देव आमकां आदार दिता. दुसरे आमी जायती गरजेवंतां जावन आसा, हर एक गरजो आमच्या सोम्याच्या हातांत समर्पण दिवया. तोच आमचो दीस नंदन करतलो आनी आशिर्वादीत करतलो. आयसाया चॅप्टर 43 वर्स 13 एक घडी पळया. वय ससनातावन हांवूच तो, वय ससनातावन हांवूच तो. त्या दीस तांकां खडपांतावन उदक दिलें हांवेंच. आजी तुमच्या खडपांतावन बोरवेल घालता आसतना उदक दिवचें हांवेंच. म्हज्या मोगाचे न्हू आज ह्या देवाची उतर पळय. त्या दाळ हांव आल्फा आनी ओमेगा, हांव आराम आनी अंत्य, हांव काल आसलो आज आसा फाल्यां आसतलोच. हांव सेम. देव बदलाना. आमी मात आमच्या बावार्थान दंडळटाव, आमी बदलाताव जांफ्रो. देव बदलाताचो बदलोवचो तसलो देव न्हय. त्या खातीर परतुनाच्या वय ससनातावन हांव तोच, ससनातावन हांव तोच तो. म्हज्या हातांत आसा तें, म्हज्या हातांत आसा तें सोडूंक कोणूच शकना. सोडूंक जाता. हांवच तो, सासनान हांवच तो. म्हज्या हातान बरेपण तुका दिवचें आसा, तें कोणाच्यान सोन घेवंक जायना, कोणें ओण घेवंक जायना. त्या खातीर तुमकां म्हण ताणें बेसांवां आनी आशिर्वादांत दवरलात. आयच्या दिसा शुक्राच्या दिसा ती जण एकल्यांक ती बेसांवां आशिर्वादां तुमकां फावो जावं दी. तो जेजू तुमकां राखून दी आनी सांबाळून दी. तो सगळ्या वायटांतून तुमकां निवारून दी. आयचो दीस तुमचो नंदन जाल्लो जावं दी आनी प्रत्येक तरान तुमी हातां घाल्या कामाचे देवाची दैवीक सकत आयचे दिसा पळोवं तो जेजू तुमकां जण एकल्यांक योग्य करून दी. घडीभर आमचे हात आमच्या काळजांत दवरया आनी मागया मोगाळा जेजू. आयच्या दिसा तुका आमी अर्घ दिता आसतना आयचो दीस आम्हा सर्वांचो आमचो नंदन जाल्लो जावं दी. मजत दारा तूं मजत दितलो. मजतीक आज तुज्याले आमी उलो मारता आसा. आमकां मजत दी सोम्या जेजू. सोम्या कितले बाबडे हॉस्पिटला वेचर आसात, कितली पण सिरियस कंडिशनार आसात, कितल्या पणचे ऑपरेशन आसा, मरणाचे तणीर आसात, लास्ट स्टेजीर आसात. मागता सोम्या आज कितल्याय भुरग्यांची एग्जामी आसा, कितली भुरगीं कावचन आसा, टेन्शनार आसात. आज मागता सोम्या कितली बावडी पयणारी जावन आसात, भायल्या गोंयचे तांचे पयण आसा. आज कितली भाव भयणी आज गरजेवंतां जावन आसा, तांचे सगळ्यांची गरजो तुज्या मुखार उबार मागता. तुजी काकूत, तुजी कृपा, तुजी दैवी सकत जण नेकलांचेर वळोवन येवं दी म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू आयचो दीस तुमचो जण एकलांचो आशिर्वाद आसो, नंदन जाल्लो जावं दी आनी पवित्र आत्म्याच्या दैवी सक्तेन आनी पदवेन भरलो दीस तुमचो जावं दी. तशेंच प्रत्येक तरान आज कटकेरे लास्ट दीस रिट्रीट जावन आसा. जाता तितले भाव भयणी तुमी मौन आसली, वेळ आसली, लागीं आसली येवन तांचो भाग घेया. आनी तशेंच विशेष ते आमी तुमच्या खातीर मागतले. 4 टेस्टमनी ह्या सुवातेर आसतले आज. तशेंच शुक्रारा स्पेशल सर्वीस जावन आसा 3 ते 4. कितल्या लोकांनी हजारांनी भाव भयणी उपास थारायला. उपास करून मागया. ह्या 3 ते 4 सुखान आसतना आयच्या आराधनांत तुमी भाग घेया. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. हांव म्हज्या फ्रेंडाच्या दुवेची टेस्टमनी दिवंक आशेता. काल सकाळीं म्हज्या फ्रेंडाच्या दुवेन ₹1 कॉयन गेल्ले. मागीर ताणें डॉक्टर लागीं आपोवन व्हेलें. डॉक्टर लागीं आपोवन व्हेल्यार डॉक्टरान एक्सरे काडून ते लंग्साक वयच्या वाटेर आसा म्हूण सांगलें. ऑपरेशन करिचें जाता म्हूण सांगलें. मागीर ताणें म्हाका कॉल केलो. मागीर हांवें प्रकाश ब्रदराक कॉल करून सांगलें अशें म्हणजे फ्रेंडाचे अशें हे कॉयन गेल्ला म्हणून. मागीर तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांव जेजू लागीं मागलें. 3 वरांच्या मागलें रातीच्या मागण्यांत ती हांवें जेजू लागीं मागलें. आतां कॉयन ते सकाळीं मोशनांत भायर आयले. देवाक अर्गां जेजून येदे व्हडले आश्चर्य केल्ल्याक जेजूक अर्गां दिता. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाकी हांव बरें मागता. थँक्स म्हणटा आमच्या खातीर मागल्ल्याक. देव बरें कर.
Thank you, Jesus. Praise the Lord, Jesus. My name is Sushma. I've received several blessings, and today I would like to thank the Lord and share my testimony for the abundant blessings and being with me through every step of my life. For over 6 months, I had pain in the left side of my chest when I slept, and sometimes even when I sat. I consulted various cardiologists, spine specialists, physicians, and no one could identify anything. During the prayers, I prayed, and one day miraculously my pain has vanished and I can sleep well in the last few months. My cousin had a case and he had to get a bail. I sent the petition to Brother Prakash and team. We continuously prayed and the word and I attended the first full afternoon prayer. I knew during the prayers that something has changed. He had won the initial court case, and in a very short time, miraculously, he's come out from custody. I also prayed Jeremiah 33:3 continuously, and my visa, and my visa process went very well. Me and my family got the visa well in advance in just 20 days instead of 90 days. My mom, family, and I prayed continuously for the house to go on rent, and miraculously we've received the booking amount and we will sign the agreement today, avoiding all hassles in just 10 days. I thank Mama Mary, Jesus, the Holy Spirit for all the blessings in my life and in my family's life. Thank you, Brother Prakash and team, for praying for us. Thank you, everyone, for praying for us. Praise you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. प्रेज द लॉर्ड. हांव मायकल मोरस मुंबयच्यान उलयतां. हांव 2017 हांव सीक आशिल्लो. म्हाका भलाय म्हजी भलायकी बरी नाशिल्ली. जायते कश्ट आसले. म्हजे प्लेटलेट्स वाडनासले. तशेंच हांव हर एक 2018 डिसेंबर आनी तशेंच 2019 डिसेंबरा 2 फावटी हांव हॉस्पिटलांत एडमीट जालो. तरी देवान म्हाका राखलें. ते वेळार हांव म्हजे पर्सनल प्रेयर हांव उबारतलो. तशेंच म्हाका तुजे प्लेटलेट्स थंय रावतात म्हळ्यार कितें म्हळ्यार म्हणजे ITP म्हणून म्हाका डिक्लेअर केलें आनी तें हांवें टेस्ट म्हजें ताका वखद ना म्हणून जालें. त्या वेळार हांव म्हज्या एका पाद्रपा कडेन फिरगत पाद्रपा कडेन वचून कावन्सिलींग केलें. कावन्सिलींग जाल्या उपरांत हांव सक्रामेंताक गेलो. सक्रामेंतान म्हाका सकत मेळ्ळी. तें दान म्हाका सोम्या जेजूचो आवाज आयलो, तूं कित्याक भियेताय, हांव कोणें दिवचें. हें सगळें म्हाका अशें जायतीं उतरां देवाची मेळ्ळीं थंय. आनी तशेंच हांव भायर आयलो. त्या वेळार हांव मागणें सोडून नासलें. मागीर लॉकडावन जालें. लॉकडावन जातना हांव 3 वरां डिवायन मर्सीचो तियेंस करीत आसलो. एक दीस म्हाका ब्रदर प्रकाशाचें लिंक मेळ्ळें. कोणें म्हाका धाडलें तें म्हाका मेळ्ळें आनी त्या उपरांत हांव जेरिको मागणें आनी सगळें करतालो. आनी ताचे उपरांत म्हणजे तें आतां ती भिरांत प्लेटलेट्स उणें आसा म्हणली भिरांत दिसना. आतां ही गरज उक्त्यो जाल्यात. आतां हांव सदां मिसा वचून सुरू केलां. हें आतां सदांच हांव 3 वरांचें मागणें आराधन आनी संता भक्तांची आतां सुरवात आसा तें सगळें हांव पळयत आसा. आनी म्हाका हातूंत जायतें बरेंपण मेळ्ळां. आनी तशेंच आनीक देव म्हाका बरो करतलो. आनी तशेंच म्हज्या कुटुंबाक म्हज्या हर एकल्याक सेर सांबाळात. तशेंच हर एकल्याक जे कोणा खातीर मागता तांकां हर एकल्याक देव बरें बसयतलो म्हणलें भरोसो आसा. ह्याच भरोशान हांव धन्य देवाक म्हज्या अर्गां दिता आनी वाखाण दिता, महिमा दिता, वन दिता, आराधन करता. तशेंच ब्रदर प्रकाश ह्या टिमाक सदांच हांव मागता तांकां बरी भलायकी, लांब आवको आनी तशेंच हें देवाचे उतार सगळ्या संवसाराक प्रगट करूंक तांकां देव आशिर्वादांनी बरोवन मागता. देव बरें करूं. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव अल्बिना. हांव मुंबयसान उलयतां. हांव म्हज्या पतीची टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. म्हज्या पतीच्या उजव्या गालाच्या कानाच्या सकयल एक गांठ आयली आनी ती गांठ सुजली आनी ताका खूब दुखतालें. जेवंक खावंक ताका जायनासलेलें. देखून ताणें डॉक्टराक दाखयलें आनी डॉक्टरान ताका दुसऱ्या दिसाचेच अपॉयंटमेंट दिलें. सांगलें फास्टींग करून ये, आमी ताचें उदक काडून टेस्ट करुया म्हणून. ताणें म्हाका थंयसरसून फोन करून सांगलें म्हाका फाल्यांची अपॉयंटमेंट मेवला. हांवें म्हटलें एकूच दीस आसा तुज्या कडेन. आसूं म्हटलें. तरी हांव ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडटां. जर देवाची खुशी आसा जाल्यार म्हाका देव पिटिशन धाडटलो. आनी तशेंच जालें. 12:30 हांवें पिटिशन बरयलें आनी 7:30 म्हाका कोटेशन मेवलें. Psalm chapter 6 verse 2, Psalm chapter 13 verse 2. ही वर्ड ऑफ गॉड म्हाका मेळ्ळें. हांव तें कंटिन्यू तें रीड करीत आसलें. म्हजो घोव कामानसून येयलो आनी म्हाका सांगता आयज म्हाजें पळय गांठ दिसना, दुखना. आनी म्हटल्यार देवान तुका बेसांव घातलें म्हटलें.
तरी फाल्यां सकाळी फास्टींग करून तो गेलो, डॉक्टराक दाखयलें. डॉक्टरान त्याच्या काटींसून उदक काडलें आनी सांगलें सगळे रिपोर्ट तूं बेरेस्तारा कलेक्ट कर. आनी ताणें कलेक्ट केलें आनी शेनवारा डॉक्टराक दाखयलें. डॉक्टरान रिपोर्ट पळयले आनी म्हटलें तुजे सगळे रिपोर्ट नॉर्मल आसा, तुका कांयच ना. हे व्हडलें अजब देवान आमच्या जिवितान केलें. आनी तशेंच ताणें जायते अजब देवान आमच्या जिवितान केलां. आमच्या भुरग्यांक त्या फायनान्शियल प्रॉब्लमान सगळ्यांक ताणें मदत केला. देवान आमच्या बेसांक घातला. आनी तशेंच हांवें टेस्टमनी दिला ती म्हूण हांव देवाक धन्यवाद दिता की म्हजे सगळे मागणे आयकता. आनी ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या सगळ्या टिमाचे देवान आशिर्वाद घालचे आनी हे चड मागणे अख्ख्या संवसाराक पावो जावचे आनी तांच्या जिवितांनी परिवर्तन जावं म्हणून सगळ्या देवा लागीं हांव घाल त्या काजासन मागता आनी वाखाणटा. थँक्यू जीजस, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया हालेलुया.